पावलोन फिलिपेकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप। हर एक फावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे बसोत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां। सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्तां बसोत हांव संतोशान मागतां। कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसांतल्यान येदोळ पर्यंत ती परगट करच्यान म्हजे सगतार तुमी वावुरल्यात। तुमचे हें बरें काम सुरू केल्लो देव जेजू क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तें संपूर्ण करीत वतलो म्हूण म्हजी दृढ पातयेणी। जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवूच जाणा। तुमचो मोग चड आनी चड वाडून जाणवायें आनी सारकें समजणें तो तुमचे थंय बरोवन ओंपतो। जें कितें उरतीं तें तुमचें मन वडूं हेंच म्हजें प्रार्थन। अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसत जाय आनी जेजू क्रिस्ताचेच कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन येत जाय हीच म्हजी आशा। देवाचें उतर हें